नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. लोकसभेच्या तिसऱ्या पांवड्याच्या वेंचणुकेत 64.58% मतदान. 10 राज्यां आनी 3 केंद्रशासीत प्रदेशांनी 93 सुवातां खातीर मतदान. आसामात सगळ्यांत चड, बिहारात सगळ्यांत कमी मतदान. लोकसभा वेंचणुकेच्या उरिल्ल्या पांवड्याच्या प्रचाराक नेट. प्रधानमंत्र्याची संविधानाविशयी काँग्रेस पक्षाचेर टिका. प्रधानमंत्र्याच्यो आज आंध्र प्रदेशात सभा. तिसऱ्या पांवड्यावेल्या वेंचणुकेत गोंयांत 2 सुवातां खातीर सरासरी 75.20% मतदान. उत्तरेत 76.54% जाल्यार दक्षिणेत 73.90% मतदान जालें. लोकसभेच्या 7व्या आनी निमाण्या पांवड्यावेल्या वेंचणुके खातीर वेंचणूक आयोगाची अधिसुचोवणी 7 राज्यां आनी 1 केंद्रशासीत प्रदेशात 57 सुवातां खातीर 1 जूनाक मतदान. कॅनडान आपल्या देशात गुन्यांवकारी आनी फुटीरवादी घटकांक सुरक्षीत वातावरण आनी राजकी सुवात दिवची न्ही, भारताची शिटकावणी. आतां खबरो विस्तारान. लोकसभेच्या तिसऱ्या पांवड्याच्या वेंचणुकेत काल सांजमेरेन 64.58% सरासरी मतदान जालें. आसामात सगळ्यांत चड 81.71% जाल्यार बिहारात सगळ्यांत कमी 58.18% मतदान नोंद जालें. छत्तीसगडात 71.6%, दादरा आनी नगर हवेली आनी दामन आनी दिवात 69.87%, गोंयांत 75.20%, गुजरातात 59.51%, कर्नाटकात 70.39%, मध्य प्रदेशात 66.5%, महाराष्ट्रात 61.44%, उत्तर प्रदेशात 57.34% आनी अस्तंत बंगालात 76.52% मतदान जालें. कितलेशेच वाठारांनी कालोराचे ल्हार आसूनय लोकांनी भायर सरून शांतिकायेन मतदान केलें. ह्या पांवड्यार 1331 उमेदवारांचो फुडार इलेक्ट्रॉनिक मतदान यंत्रांनी सीलबंद जालो. ह्या पांवड्यार 543 मतदारसंघांतल्या 284 सुवातांचें मतदान जाल्या. उरिल्ल्या 259 मतदारसंघांनी वेंचणूक फुडल्या 4 पांवड्यांनी जातली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अहमदाबादात मतदान केलें. मतदान चडशें शांतिकायेन जाल्ल्याच्यो खबरो आसात. 10 राज्यां आनी दादरा नगर हवेली, दामाव आनी दीव केंद्रशासीत प्रदेशांनी मेळून लोकसभेच्या 93 सुवातां खातीर ही वेंचणूक जाल्या. गोंयच्या 2 सुवातो तशेंच गुजराताच्यो 25 सुवाती, कर्नाटकांतल्यो 14, महाराष्ट्रांतल्यो 11, मध्य प्रदेशात 9, छत्तीसगडात 7, बिहारात 5, आसाम आनी अस्तंत बंगालात दर एकी 4 आनी उत्तर प्रदेशांतल्या 10 सुवातां खातीर काल मतदान जालें. गोंय, दादरा, नगर हवेली आनी दामाव आनी दिवाच्या दर एकी 2 सुवातांचो ह्या पांवड्यात आस्पाव आसा. वेंचणुकेची मतमेजणी एकठांय 4 जूनाक जातली. संवसारांतली सगळ्यांत मोठी लोकशाय भारतांतले लोकसभा वेंचणुकेची पद्दत, वेवस्था आनी प्रक्रिया अभ्यासपाक विदेशी प्रतिनिधींचें मंडळ भारतांत आयलां. तातूंतले भूतान, मंगोलिया आनी इस्रायलाचे प्रतिनिधी गोंयांत आयल्यात. 3 दीस ते प्रतिनिधी मंडळ गोंयांत आसतले. वेंचणुकेच्या आदल्या दिसा शिष्टमंडळान ताळगांवां श्यामाप्रसाद मुखर्जी मैदानाचेर वचून वेंचणूक वेवस्थेची पळोवणी केली. काल वेंचणुकेच्या दिसा शिष्टमंडळान मतदान केंद्राचेर वचून थंयची मतदारांची वेवस्था आनी मतदान प्रक्रियेची पळोवणी केली. देशभरात एकूण 23 देशांचे 75 विदेशी प्रतिनिधी 7 राज्यांनी वेंचणूक भोंवडेर आशिल्ले. वेंचणुकेचे पुराय प्रक्रियेचो तांणी अभ्यास केलो. लोकसभेच्या 7व्या आनी निमाण्या पांवड्यावेल्या वेंचणुके खातीर काल वेंचणूक आयोगान अधिसुचोवणी जारी केली. ह्या पांवड्यार 7 राज्यां आनी 1 केंद्रशासीत प्रदेशात मेळून 57 सुवातां खातीर मतदान जातलें. हातूंत उत्तर प्रदेश आनी पंजाबाच्यो 13, अस्तंत बंगालाच्यो 9, बिहारांतल्यो 8, ओडिशाच्यो 6, हिमाचल प्रदेशाचे 4, झारखंडाच्यो 3 जाल्यार केंद्रशासीत प्रदेश चंदीगडांतल्या एका सुवातेचो आस्पाव आसा. ह्या म्हयन्याच्या 14 तारखेमेरेन उमेदवारी अर्ज घालपाक मुजत आसतली. ह्या पांवड्यार 1 जूनाक मतदान जातलें. गोंयांतूच लोकसभेच्या तिसऱ्या पांवड्यावेल्या वेंचणुकेचें मतदान काल सांजे जालें. सरासरी 75.20% मतदान शांतिकायेन जालां. उत्तरेत 76.54% जाल्यार दक्षिणेत
73.90% मतदानाची नोंद जाल्या. पर्याय सगळ्यांत चढ 87% परस चढ म्हणजे सगळ्यात कमी 65% मतदान नोंद जाला. वेंचणूक आयोगान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण हातूंत पोस्टल मतदानाचो आस्पाव ना आनी पुलिसांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण कसलीच मोठी आपकिर्ताची घडणूक घडिल्ल्याची खबर ना. उत्तर आणि दक्षिण गोंयांत मेळून दर एकी 8 उमेदवार धरून 16 उमेदवारांचो राजकीय फुडार काल इलेक्ट्रॉनिक मतदान यंत्रांनी सीलबंद जालो. तातूंत राजकीय पक्षांचे दर एकी 5, 3 अपक्षांचो आस्पाव आसा. खेरीज वेंचणुकेचे सेवेत आशिल्ले सरकारी आणि सुरक्षा कर्मचारी, 85 वर्सां पिरायेवेले जाणटे नागरीक आणि दिव्यांगां खातीर घरोघरी पोस्टल मतदानूय हे आदींच जाला. जाणटे, दिव्यांग आणि वेंचणूक सेवेंतले कर्मचारी आणि सुरक्षा कर्मचाऱ्यांनी मेळून 94% मतदान केला. ही वेंचणूक मुखेलपणान भाजपा, काँग्रेस आणि आरजेपी ह्या 3 पक्षांच्या 6 उमेदवारां मदीं तिरंगी जाली. इतले मजगतीं लोकसभा वेंचणुकेच्या उरिल्ल्या पावंड्या खातीर प्रचारान नेट धरला. वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांचे खडेगांठ फुडारी मतदारांक ओडपा खातीर आपआपल्या उमेदवारांच्यो प्रचार सभा आणि रोड शो करीत आसात. गरीब कल्याण, राष्ट्रीय सुरक्षा, उदरगत आणि देशाचो आत्मसन्मान हे एनडीए सरकाराचे धोरण अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगले. ते काल महाराष्ट्राच्या अहमदाबादात प्रचार सभेत उलयताले. प्रधानमंत्र्यांनी इंडिया आघाडी आणि काँग्रेस पक्षाचेर खर टिका केली. फाटल्या 10 वर्सांत आपल्या सरकारान उखलिल्ल्या पावलांनी प्रधानमंत्र्यांनी म्हायती दिली. धर्माच्या आदाराचेर आरक्षण दिवन इंडिया आघाडी संविधान बदलूंक सोदता असो आरोपूय प्रधानमंत्र्यांनी उलोवपांत केलो. प्रधानमंत्र्याच्यो आज आंध्र प्रदेशात प्रचार सभा जातल्यो. त्या वटेन काँग्रेस पक्षाच्या विधिमंडळ पक्षाचे अध्यक्ष सोनिया गांधी हांणी भाजप कशेय पद्दतीन सत्ता हातासपाक सोदता आनी राजकीय स्वार्था खातीर समाजात फूट घालता असो आरोप केला. देशाच्या खाची कोनशांनी तरणाटे बेकार आसात. बायलांचेर अत्याचार जातात. दलित, आदिवासी आणि अल्पसंख्यांकडल्यान भेदभाव जाता असो आरोप सोनिया गांधी हांणी व्हिडिओ संदेशात केला. काँग्रेस आणि इंडिया आघाडी संविधान आणि लोकशाय राखूंक कटिबद्ध आसा अशें सोनिया गांधी हांणी म्हळें. उदेते आणि दक्षिण भारतात लोकांक कालोराच्या ल्हारांतल्यान थाकाय मेळपाचो अदमास उक्तायला. भारतीय हवामान खात्यान गोंयांत 9 ते 12 मे मजगतीं कांय वाठारांनी शिपडून पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. अस्तंत बंगाल, झारखंड, ओडिशा आणि आंध्र प्रदेशात ह्या दिसांनी गडगड आणि जगला मारून पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. तो मेरेन तामिळनाडू, आंध्र प्रदेश, तेलंगणा, महाराष्ट्र आणि कर्नाटकात कालोराच्या ल्हाराची खरताय वाढू येता. ईशान्य भारतात गडगड जगला आणि नेटान वारे मारून पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोरम आणि त्रिपुरात फुडले 6 दीस अशीच परिस्थिती आसूं येता. महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगड, बिहार, अस्तंत बंगाल, सिक्कीम, झारखंड आणि ओडिशात ब्रेस्तार मेरेन कालोराचे हवामान आसा. राजस्थान आणि मध्य प्रदेशात बेरेस्तार मेरेन अशीच परिस्थिती आसतली. उत्तरी अस्तंत आणि मध्य भारतात तापमान 2 अंश सेल्सियस वाढू येता. कॅनडान आपल्या देशात गुन्यांवकारी आणि फुटीरवादी घटकांक सुरक्षीत वातावरण आणि राजकीय सुवात दिवची न्ही अशें भारतान मागला. कॅनडाच्या माल्टन शारात नगर कीर्तन मिरवणुकीत वांटो घेतिल्ल्या कडेन विदेश वेव्हार मंत्रालयाचे म्हणयारे रणधीर जयस्वाल हांणी खबराकारांच्या प्रस्नाक ही जाप दिली. भारताच्या राजकीय फुडारकारा-विशीं कॅनडान हिंसक प्रवृत्ती आणि प्रतिमादक दिसता त्या विशीं भारतान कॅनडाक सरकाराकडे खर हरकत घेतल्या अशें जयस्वाल हांणी सांगलें. फाटल्या वर्सा चित्ररथ मिरवणुकीत भारताच्यो आदल्यो प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी हांचे हत्येचें चित्रीकरण चित्ररथ केल्लो हाची यादी जयस्वाल हांणी करून दिली. कझाकस्तानाच्या अस्ताना शारात चालू आशिल्ल्या SBC आशियाई 22 वर्सां पिराये सकयल्या आणि युवा बॉक्सिंग वस्तादपण सर्तीत भारतान वेगवेगळ्या गटांत 43 पदकां पदरात घेतल्यात. तातूंत 12 भांगरा, 14 रौप्य आणि 17 कांस्य पदकांचो आस्पाव आसा. भारताच्या 22 वर्सां पिराये सकयल्या पंगडान 21 पदकां जोडल्यात. तातूंत 7 भांगरा, 5 रुपया आणि 9 कांस्य पदकांचो आस्पाव आसा.
जाल्यार युवा पंगडान 22 पदकां जोडल्यात. तातूंत 5 भांगरा, 9 रुप्य आनी 8 कांस्य पदकांचो आस्पाव आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.